सारका जाता नाही मग बरं न्ही आगे होय गे सायबिणी कितले वेळा सांगपा जाय चल आता सकाळी संध्याकाळी घेवचा परतून आयली आगे ह्यो दोन आसा पळय त्यो सकाळच्यो घे आनी ह्यो दोन आसा पळय त्यो रात्रीच्यो घे पण ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा पळय त्यो सगळ्यो भरिल्ल्या पोटार घे कळ्ळें चल कितें दोनूच हांव खंय जाण कितें करता भितर केदो वेळ घेतो काय झाला काय मागीर काय सांगूक नको सारखा सांगला बघूक नको विचारूक नको आता जा आणि आम्ही काय पैसे कितक्या पैसे देते माहिती आहे आगे पापी पैसे नाही नाही माहिती चल गे कितके पैसे फुकट टाकासून घेतो असं काय माल का परीस त्याचं सोनच जास्ती भाव होता म्हणतो सुनो कोणा ओळख तुम्ही तू काय म्हणतो आणि कोणा म्हणतो चल पळूया कितके पेशंट असतात बरं या मेला बसान फुगल्या नुसतं रव बसून रव बसान रव जीव खाता म्हणे पेशंट नंबर 11 पेशंट नंबर 11 केदी सकाळी आयलो हांगा त्या मेची तो मूस करता ना आणि आता आयल्या सगळे बरोबर मरपाक 7 वरांचेर आयलो च्या सुद्धा पिवना पोटार सामकी भूक लागल्या आणि आता ही जीव खाता आगे तू अजून हांगा तू कितें करता चल मगे वसो भितर वसो म्हणजे वस गे एक बाबडी दोतोर कितें जालां गे तुका म्हाका न्ही दोतोर पळूच येता जेवपाक खावपाक काय नाका जाला राव तपासता दोळे दाखय आगे बाई अशें न्ही राव हांव तपासता हुस्कार गे हय अशें न्ही सांगता सवकास घे सवकासायेन घे आतां मातशी जीभ दाखय सारकी दाखय शी कितली तांबडी केल्या मगे तुवें सांगिल्लें मगे तुका पान खायनाका म्हणून परतूनय तेच केलें देवा म्हाज्या ते आनी आतां वयता केस जाले दोळे कांय ना गे तुका मातशीशी फ्राकेज आयल्या ह्यो गुळयो बरोवन दिता पळय त्यो सारक्यो घे दोतोर पळय म्हाजो घोव येयलो तुजे फुड्यान तुजो घोव तेका तुवें वखद दिलें पळय तें सोंपलें तेगेलें आनी बीन जाय जाल्यार मातशें सांग पळोवया तुगेल्या घोवाचें नांव कितें हांगा गे बाये तूं ना गे बाये आगे तुवें जर म्हाका सांगलें ना तुगेल्या घोवाचें नांव जाल्यार म्हाका कशें कळटलें हांवें ताका खंयची वखदां दिल्ली ती दोतोर आमगे न्हू घोवाचें नांव घेयना आतां लोक दिसता लज दिसता जाल्यार चल पळोवया मातशी हांगा सरली म्हाकाय मेळना तुगेल्या घोवाकूच धाड आगे आतां तुजें तरी नांव सांगता की तेवूय सांगता तुका लज दिसता दोतोर तुका कशें कळ्ळें म्हाका लज दिसता म्हणून खऱ्यांनी म्हाजें नांव म्हाका आवडोना नोकरान सांगलें घोवाक म्हाजें नांव बदली रे म्हणून ताणी मेल्ल्यान बदलिलें ना लोकांगे काय बरीं नांवां आसाय राणी फोणी करता करिना काजोळ काजोळी काजल एकूच तें बरें आतां तुजें नांव सांग तूं आसना न्हू आगे हांव कित्या म्हणून आसतलो सांग आतां बेगीन एकदाची सांग म्हणटा पायण्यांतली सांगू काय लोक म्हणटा तें सांगू आगे बाये खंयचेय सांग पूण एकदाचें सांग सामकें नाका करून उडयलें तुवें म्हाजें नांव न्हू विकू विकू मेल्लें आसा
माझ्या आवय बापाकडे कायच नसलेले म्हणून माझं नाव बिकूट येला पण लोक म्हाका भिकल्या म्हणतात ते पुराण म्हाका नाका तुका लोकांनी भिकल्या म्हणून नाल्यार शिकल्या म्हणून म्हाका कितें करचें आसा म्हाका फक्त तुजें नांव कळपा लागून विचारिल्लें हें घे सारकें घे आनी बरी करून चल आं सारके दिले पेशंट नंबर 12 पेशंट नंबर 12 जीव संपन नाका जाता अशें आवय राव तुका तपास आवय गे आवय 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 गे आवय आवय गे सकाळी कितें खाल्लें उण्याचो चणे बी खाल्ले दिसता ना रे बाबा संडास सारको जाता मगे अरे पापया बरें तुका वर्सां कितली गे आसता कितें 14-15 15 तू तर 30-35 वर्सांची दिसता मगे आगे तू खंयच्या सालान जाल्ली गे सालान मोजल्या मदले म्हळ्यार कितें हांव खरेंच सांगता पळया व्हडल्या सालान गणपती पुजतात मोदले साल म्हणजे बापायचे आनी व्हडल्या बापायचे त्याच सालान हांव जाल्लें खंय पूण आवय सांगताली हांव त्या सालान जाला म्हणून धाकट्या बापोल्यान व्हडली झगडी केल्ली खंय म्हज्या बापाय कडेन तेका तेन्ना पितारपाक जाय आसलें खंय पितारपाक चवथ लागीं पावली न्हू रे म्हणून आगे तें सगळें म्हाका नाका म्हाका फक्त तुजी वर्सां कळपा लागून विचारिल्लें हे घे सारकें घे आं चल दोतोराचो हात गुण मातसो बरो आं पोटाक हात लायल्या बरोबर जिवाक बरें दिसलें आगे पयशे घे पयशे पाणू एक सवंगा बरी आनी कितली उरल्या 10 केटल्या उरल्या दोतोर पेशंट नंबर 13 पेशंट नंबर 13 कितें जालां गे तुका म्हाका कितें जाते म्हाका खबर आसली जाल्यार हांव हांगा कितें येताली हे दनपारच्या वेळार जीव दिवपाक आगे तशें न्हय गे तुवें जर म्हाका सांगलें ना तुका कितें जालां तें जाल्यार म्हाका कशें कळटलें मागीर तपास मरे आनी तपासले शिवाय कशें कळटलें आनी तपासूनय जर तुका कळना मागीर तूं दोतोर कसलो सुबेज मगे तूं आतां सुबेज म्हणटा माझी सुबेज म्हणा माझी घरा तुजी माथ्यार दिली ना बरें बरें तपासता बस बस सारकें तपास तपासता काळजान कलकलता ना टटटा तुजें नांव कितें आनी वर्सां कितलीं तुका माझी ना आबोली गांवकार आनी एक सांग रे माझी वर्स तुका कित्याक माझी वर्स पळोवन तूं म्हाका सरकारी सिरियस दितलो पाड पडवांचें एक विचारल्यार 2 सांगता शी हें घे चल मातशी घरा हांव घरा वयता गांव वेडो घेवूं ना हे घे पयशे घरा वयता गांव वेडो वचना चल चल सुबेज करी
पूण हिणें मातशें चड दिलें तुका सगळें कितें आहा तूं गेलें पळय पेशंट नंबर 14 पेशंट नंबर 14 40 न्हू 40 न्हू 40 कोणा 40 म्हणटा तूं एक आनी 4 रे आ 40 हय तू सो काय रे वो दोतोर आगे काल पयर येयल्ली न्हू गे तूं वतून येयली तुवें दिल्ले न्हू ते वखद केसान चोय म्हाका येशेंच जाता केशें जाता चोय दोतोर रेशे धाडला वय दोतोर मागीर काड मगे बाय वय गे तुजे माय इतल्यो सासपण्यो गे सोडसोडीत काड मगे कोण बोलला रे ओ एक गोरकार आहात तो जीव खाता उचोन घालता बॅग मोगेले दोतोर आतली दिल्यार जाता आतली घेवन हांव कितें करूं हांवें करून दिल्ली ती खंय गे सोडटा दोतोर तो एक गोरकार आहा पळय तो दुडवा लागून कितकोच जावन समजिना पडो शिटीच ना जाग्यार कुणी गेले काय ते हे चोय दोतोर हें कितें गे मोन्या रेशे मगे हें कितें केलां गे तुवें गोरकार पिट्टा म्हाका हें म्हाजेंच मिसता वखद आसा मगे ना दोतोर सगळे काबार जाले का भार जालें एक दिवळी बाटली तुवें एका दिसान सोंपयली कशी हे दिवळी तू सांगितलें ना म्हाका आलोन घे म्हणून हांवें देशे गेले मरे हे चोय दोतोर येशी बाटली घेतली आनी येश कोन आलोन घेतले आलो तापतना हो देवपाक सगळो पडटा न्हू रे मोठले उणे आनी पडचे नाका उणे पडल्यार बाजारांतल्यान हाडच्या जाता न्हू ओगता कोडे आनी केसो ती दोधिरीपणा आगे तुवें कितें हालयलें कितें म्हणजे उगे आंग न्हू रे दोतोर म्हटले ओ गो बरे शिरांनी वचोन जिरोनी पुणा हाय सायबा म्हज्या आगे तुजें आंग हालोवंक सांगून आशिल्लें बाटलेंतलें वखद हालोवपाक सांगिल्लें ओ कदू सामकी ब्रूत मगे तुमी सायबा बोगस आतां पोत्तून बाजारांत वच कितें आनी पोत्तून बाजारांत वचून फार्मासींतलें वखद हाडून बाटली वखदाची हालोय तूं हालो नाका पोत्तून वखद हे वा आतां आनी पोत्तून वखद हें गे सायबा बोगस रेशे दवर चल आतां आनी दुडू दिवंक जाय